पुजा नायक तुमचे कडेन येवंक सोदता, मेळपाक सोदता प्रूफ घेवन. आनी सर एक मंत्रीमंडळाचो कॅबिनेटान मंत्री आसा, तेणी ताका स्टार्ट करपाक हे जॉब स्कॅमाक तेणी सपोर्ट केल्या, हाचेर कितें एक्शन जातलें सर? पयल्यान पयलीं हांव एक गजाल म्हणटा, पुजा नायकान जो पब्लिकली स्टेटमेंट केला आनी ते म्हाज्या कडेन येवन ते क्लियर करचें म्हणटा पयलीं, पुजा नायकान खंयची इन्वेस्टिगेटींग ऑथॉरिटी आसा, ओके, पुलीस आसा, हांव पुलिसाक परत एकदां ही केसीची एफआयआर फायल करपाक लायता आनी ताका आफोवन घेवपाक लायता आनी पुराय डिटेल इन्वेस्टिगेशन्स ही करपाक लायता. ताका कोणाची नांवां घेवपाची आहा पळय न्ही, ही म्हाजे कडेन घेवपाची गरज ना. ताणें म्हजी जी इन्वेस्टिगेटींग ऑथॉरिटी जी आसा पळय न्ही, पुलीस डिपार्टमेंट, त्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन ताणें नांवां घेवची आनी ते जी कोणाची नांवां घेतली ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जी कितें घेवपाक जाय, म्हणजे इन्क्लुडींग कोण ऑफिसर्स कोण मंत्री आसा ती, जाल्यार ताजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जे आसा पळय न्ही ते म्हाजें सरकार घेतलें हें हांव आत्ताच्या घडीक सांगता. बट तेजेर थोरो बेश्टेच नांव घेता म्हणून न्ही, ताजेर थोरो इन्वेस्टिगेशनूय जाता. त्या खातीर ताका जर ह्या केसीत कितें सांगपाक जाय आसत जाल्यार पब्लीक स्टेटमेंट करच्या पेक्षा आज हांव पुलिसाक ताका कॉल करपाक लायता आनी पुलिशेन आनी in front of next is the magistrate हाज्या समोर करचें. सरकार ट्रान्सपरंट आसा, सरकार कोणाच खातीर खंयसरूच बँड जावचें ना, थॉरोली इन्वेस्टिगेशन करून कोणाचेर एक्शन जी घेवपाक जाय पळय न्ही ती घेतात. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.